नमस्कार, हांव सूर्यकांत चोडणकर। हांव सध्या आसा पेडणे मालपे। जो पेट्रोल पंप काडल्या उपरांत वयल्या सायडीन जो बायपास रस्तो आसा त्या रस्त्यार उबो आसा आनी बायपास रस्तो आहा तो बंद केल्लो आसा। तेजें कारण जो डोंगर आसा दोना सायडीचो डोंगर कोसळ्ळो आसा आनी ताका लागून रस्तो बंद केल्लो आसा। पावसाचो पयलो दीस आनी पावस पडलो त्याच दिसा एका सायडीचो कोसळ्ळो। म्हणजे विचार करा, हेंची कामां जी आसात ती कशा पद्दतीची कामां आसात ती, आणि अजून पर्यंत कोसळटा। आज जूनच्या उपरांत आज पळयात आज कितके दीस जाले ते, आणि जो रस्तो पॅक केल्या उपरांत बंद केल्या उपरांत हांगासर सर्वीस जो रस्तो आसा NH17 पयलींचो रस्तो ताका ही वाट दवरलेली आसा, ही वाट तयार केल्ली आसा। आणि हो घाटा प्रमाणे जी चडटी आसा ती चडटी जे हेवी ट्रक जे आसात ते वयर चढाना आणि टच जातात आणि हांगासर जी खास पडलेली आसा, डीप खास पडलेली आसा, ताका लागून बरेचशे टू व्हिलर सुद्धा पडलेले आसात हांगासर। चड गाडी वयर काडटना टू व्हिलर जे फॅमिली आसा, बायल भुरगीं घेवन वयतात ते पडलेले आसात। हे रातचे दिसण्याक येयना। आणि हांगासर सकाळी 6 सुमार एक ट्रक चडटना बंद पडलो, ताका लागून ट्रॉफिक जाम जाल्ली आणि त्याच्या उपरांत हांव येयलो, काडलो ट्रक तो, पण हांगासर ट्रॉफिक जाम जाल्ल्या कारणान हांगासर जो रस्तो आसा अरुंद असल्या कारणान जाम जाल्ल्या कारणान बरेचसो प्रॉब्लेम जालो सकाळी। आज काल जो शंकर पळोवची म्हाजो मित्र आसा तेणी हांगासर व्हिडिओ केल्लो आनी हांगासर एक्सिडंटूय जाल्लो। एक्सिडंट जावपाचें कारण जो वयलो रस्तो NH17 जुनो रस्तो जो आसा ताका खड्डे पडले बरेचशे, आनी प्रत्येक खड्ड्याक पयशे मेळटात गव्हर्नमेंटाक। विचार करा, जे खड्डे जातात तेचे कारण जे गटार जो रस्तो करतात ताका गटार नासता। गटार करिनात कित्याक ते आतां कळ्ळें म्हाका। गटार न करण्याचें कारण जे डांबर वयता, डांबर जे आसा ते डांबर वचूंक जाय, खड्डे पडूंक जाय, आनी खड्डे पडल्या उपरांत गव्हर्नमेंटाक फायदो आसा। मग विचार करा, हे गव्हर्नमेंट कशा पद्दतीन कमयता ती। धन्यवाद। ही आतां लॉरी आसा, आतां फास्ट तो हाय गियर घालून आतां वयर चडयतलो। पळोवया आतां गाडी चडटा जाल्यार वयर लोडाची गाडी। ही लॉरी आता वयर चडटली कशी ती आता तो विचार करूंक जाय। आता पळोवया कशें कितें चडटा जाल्यार।